सरपंच आयज ग्रामसभा जाली आनी ग्रामसभेक एक इशू हो येयलो जो पळय ती दोग जाणां मरण गेली तेंचेर भिंत पडन घराची आनी आतां लोकांनी एक रेजोल्युशन पास केलां की तेंचे हें घर आहा पळय तें PWDन बांदून दिवचें म्हणून. सो तेज्या बाबतींत सांगूंक खरेंच एक दुख्खाची गजाल ती मारिया आनी आल्फ्रेड दोगांय भिंत वॉल पडलेल्या कारणान तांकां मरण येयल्लें आसा. सो तेंचें कितें कॉम्पेन्सेशन आसा मरणाचें तें ऑलरेडी तांकां गावल्लें आसा. पूण आतां प्रॉब्लेम कितें आसा तेंच्या घराचो प्रॉब्लेम आसा. घर आजुनूय तशेंचें तशें आसा तेंगेलें. सो आमी ग्रामसभेक एक रेजोल्युशन घेतलां की PWDन जाता तितले बेगीन तेंचें घर बरे भशेन तें बांदून दिवपाचें, बरे तरेन तांकां बांदून दिवपाचें, जे कारणान ती थंय रावपाक शकता. आतां ती रावपा सायडीन रावतात थंय. सो तांकांय त्रास जाता. तेंगेलीय भुरगीं आसा, सायमनाची भुरगीं आसा, बायल आसा. सो तांकां खूब त्रास जातात थंय. सो हांव म्हाज्या सायडीच्यान तशेंच आमच्या ग्रामसभेचे तेंच्यांनी आमी रेजोल्युशन घेतलां की तांकां जाता तितले बेगीन हें घर आसा तें बांदून दिवपाचें म्हणून. रेजोल्युशन कोणाक वयतलें पळय PWDक वयतलें, MLAक वयतलें, CMाकूय धाडटलें कित्याक CM रिलीफ फंडाच्यान तें ऑलरेडी आमचे MLA विरेश बोरकारान सांगलेलें आसा. CMा कडेन तो उलयलो म्हणून CMाकूय धाडटलें आनी PWD ऑफ हेंकाय धाडटलें. ओके. आनी दुसरो इशू जालो पळय तो म्हणटा तो दुसरो आनी कितें आहा हिंगा डायलिसीस पेशंट क्लिंट आहा पळय ते दोनूय किडनी फेल जाले आनी ताका डायलिसीस करचें पडटा. तर आतां ताका एक तुमी हें मागलें हेल्प मागलें लोकां कडेन. तो तेज्या बाबतींत सो कितें आसा ती एक सामकी गरीब फॅमिली. तांकां इनकम सोर्स कांयच ना. तेंचो गाडो आसा पूण त्या गाड्याक आमकांय खबर आसा तांकां कितें गिरायक जाता आनी तांकां सामके त्रास जाता. फाटल्या दिसांनी रिपोर्टरा थ्रू तांकां हेल्प करपाचें म्हणून हेंवूय येयल्लें, तांकां हेल्पूय येयल्लो थोडो. सो तेंगेलें तें चालूच आसा. आनी आमी आतां ग्रामसभेक आतां आमचे एक पंच मेंबर आसा फ्रांसिस्को पोप, तेणें लोकांक रिक्वेस्ट केला की तांकां जाता तितले बेगीन जाता तितले तरेन तुमी लोक कितें आसा तांकां हेल्प करपाचें म्हणून, ज्या कारणान तांकां ते ब्रेड बटर कितें गावपाक शकता. तशेंच तेंगेले वखदान कितें गुळयो कितें आसा तांकां ते गावपाक शकता. तशेंच आमचे MLAनूय विरेश बोरकारांनी ते बद्दल डॉक्टरा कडेन उलयल्लें आसा. लास्ट टायम आमी गेल्ले थंय घरा डॉक्टराक सांगलेलें आसा की तांकां जाता तितल्यो त्यो वखदां आसा की तांकां फ्री दिवपाची म्हणून. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळे गांवकारां कडेन तांकां तुमचें जाता ते परीन तांकां हेल्प करपाचें, ज्या कारणान तांकां डेली लायफान डेली रुटिनान तांकां स्ट्रगल करपाक पडपाचें ना.